जमल्या एकाच ताळ्यान तुका गितां गाता एकाच काळजान तुजो मोग करता एकवटांची येवकत्रेकता पवित्रांत आमकां नवो जीव दिवून तुजी भुरगीं कर आमकां पवित्र केल्याय पुनर्जीवन जाल्ल्या क्रिस्ताचे कृपेन सासणी जिवीत आमकां जोडून दिलाय एक कुटुंब जावन बापा आमी जमल्या एकाच ताळ्यान तुका गितां गाता एकाच काळजान तुजो मोग करता एकवटांची येवकत्रेकता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसो तुमचे सोबे आसो. जेजू क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो सप्टेंबर म्हयनो आज आमी आरंभ करता वंती सायबिणीक मान करून तिसऱ्या दिसा आमी हांगासर ह्या मिसा वेळार सांगाता मेळोन देवाक आमी अर्गां दिवन आसा. आयच्या दिसा आमी नियाळ करचो विशय जेजू आमचो फॅमिली डॉक्टर डिवायन फिजिशन. सुम्या जेजू क्रिस्ताची ती सकत ताची गुण करची पदवी ताची बक्षुची पदवी आम्हा समेस्तांचेर आमच्या कुटुंबाच्या संध्याचेर पडून दी म्हणून ह्या मिसा वेळार प्रत्येक रितीन मागया. आमच्या कुटुंबांत आमच्या मोगाची सबार पिडेस्त आसात वळवळून आसात कश्टान आसात कंद बेजारायन आसात हर एकल्याक सुम्याच्या हातांत ह्या मिसा वेळार आमी समर्पया. सांगातास आमची पातकां ओळखून ताचें बक्षाणें मागया. हांव पातकी सर्वदेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसळून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसळून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत घेवन सांस ओंकार भुरगे सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची बदकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थया. सर पदवेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा सर्व संपूर्ण देणी तुजे तान उपसातात. आमची काळजां तुज्या मोगान पेटय आनी आमची भक्ती सडय. अशें आमकां तूं दिताय ती सगळीं बरी देणी पसून वाडय. ती जतनायेन राख आनी मै पासान बाळगून दवर. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जी येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. सा पावलून कोलोसेकारांक बरयल्या पत्राचो आरंभ.
देवाच्या कुशेन जेजू क्रिस्ताचो धर्म दिवंक जाल्ल्या बावलून आनी आमच्या भावा तिमोथीन क्रिस्तांतय कोलोसेंत आसात त्या भगेवंत आनी विश्वासी भावा भयणीक बरोवचें. देवा आमच्या बापाची कृपा आनी शांती तुमकां लाभो. आमच्या सर मागण्यांनी तुमचे पासून देवाक आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या बापाक आमी सदांच आर्गां दिता. कित्याक जेजू क्रिस्तांतय तुमकां आशिल्ल्या भावार्था विशयान आनी सर वखदांतय तुमी सांबाळल्या मोगा विशयान आमी आयकलां. ह्या दोनूय खातीर सर्गार तुमकां एक बरवसो दवरलो आसा म्हूण तुमी जाणात. नी सुवार्थेचो संदेश तुमकां प्रगट जालो तेन्ना ह्या बरवशा विशयान तुमी जाणा जाल्यात. जशें आख्ख्या संवसारांत तशें तुमचे मदीं ही सुवार्ता पावोवन फोल दिता आनी विस्तारता. देवाचे सुवार्थेचें देणें घेवन ताची खरी वडवीक कितें म्हूण तुमी जाणा जाल्यार तवळ जावन तुमच्या मदें अशें घडत आयलां. आमच्या सहा वरवडी एफफ्रासा जावन हें तुमी शिकल्यात. आमचे तर्फेन क्रिस्ताचो सेवक जावन आशिल्ल्या ताणें म्हजे थंय तुमकां आशिल्ल्या आत्मीक विश्वासा विशयांत म्हाका कळीत केलां. देवाचें उतर हें देवाची उपकार. तुझे काकुळतीचेर सर्वेस पोरा आज आनी सदां काला विश्वासून आसा. तुझे काकुळतीचेर सर्वेस पोरा आज आनी सदां काळां विश्वासून आसा. हांव जाल्यार देवाच्या घराक लागून वाडटा त्या जैतुनाच्या रुखा सारको देवाचे काकुळतीचेर आज आनी सदां काल हांव विश्वासून आसा. तुझे काकुळतीचेर सर्वेस पोरा आज आनी सदां काळां विश्वासून आसा. तुझ्या ह्या उपकारांक सदां सावन दिन वाचतलो. तूं भोव कनवडो म्हणून तुझ्या भक्ता मुखार परगडतलो. तुझे काकुळतीचेर सर्वेस पोरा आज आनी सदां काळां विश्वासून आसा. तुझे काकुळतीचेर सर्वेस पोरा आज आनी सदां काळां विश्वासून आसा. सर्वेस पोराक जय जय हालेलुया. सर्वेस पोराक जय जय हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. सर्वेस पोराक जय जय हालेलुया. दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूं बंदेंत असल्यांक सुटका दी. सर्वेस्परान म्हाका धाडला. सर्वेस्पराक जय जय हालेलुया. सर्वेस्पराक जय जय हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पराक जय जय हालेलुया.
सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या. सिनागोगांतलो 22 सर्न जेजू सिमांवच्या घरा गेलो. थंय सिमांवची सासूमाई कठीण तापान न्हिदल्ली आनी तिचे खातीर तांणी ताचे लागीं उपकार मागलो. जेजून तिचे सरशीन उबें रावून तापाक फर्मायलें आनी ताप सुटलो. तक्षणच ती उठली आनी तांची सेवा करूंक लागली. दीस बुडोवन येताना कोणागेर विविध पिडारोगाची मनशां आसलीं तांणी सगळ्यांनी तांकां ताचे सरशीं हाडलीं. हरी एकल्याचेर ताणें हात दवरले आनी तांकां सगळ्यांक गूण केली. सबारा भितरले देवसरी तूं देवाचो पूत म्हणून बोब घालीत 22 सर्न गेले. आपूण क्रिस्त म्हूण ते जण आसलें देखून जेजू तांकां बेस्टावन उलोवंक सोडिनातलो. सोम्याचे शुभ वर्तमान वाकणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, मोरी मायेक मान करून नव्यानाच्या पयल्या दिसा आमच्या कुटुंबांत आल्तार देवाक आमी दिवचो जागो ह्या विशयांत नियाळ केलो. कालच्या दिसा नव्यानाच्या दुसऱ्या दिसा आमच्या कुटुंबांत बायबल देवाचें उतर कितलें म्हत्वाचें त्या विशयांत आमी आयकलें. आनी आज नव्यानाचो तिसरो दीस आमी नियाळ करचो विशयी आमच्या कुटुंबांत सुमी जेजू क्रिस्त दैवीक दत्तेर. जेजू दैवीक फॅमिली दत्तेर. आमचे पैकी थोड्यांक फॅमिली दत्तेर आसतले. आमच्या कुटुंबांत घरांत कोणायकी पिडा आयिल्ल्या वेळार पयलें आमी त्या फॅमिली दत्तेराक फोन करता, वचून मेळटा आनी ताची अभिप्राय, ताची सलाह सुचना घेवन खंय वचूंक जाय तें मुखलें मेट करता. कांदूक आयकोनचें समजतें आसल्यार आमी ऑडियोलॉजिस्टाशीन वता. दांदूक आसल्यार डेंटिस्ट, काळजाची पिडा आसल्यार कार्डियोलॉजिस्ट, कातीची पिडा आसल्यार डर्मटॉलॉजिस्ट आनी ENT स्पेशलिस्ट, ऑन्कॉलॉजिस्ट, न्युरोलॉजिस्ट अशें हर एका पिडे रोगाक एक एकलो स्पेशलिस्ट आसता. आनी हे स्पेशलिस्ट तांच्या क्लिनिकांत काम करन आसतात. आमी कसलीय चिकित्सा जाय, कसलीय अभिप्राय जाय आमच्या पिडे विशयंत, चिकित्सा आमी ताच्या क्लिनिकाक वचून घेता. तो चिकित्सा आमकां ताच्या क्लिनिकांत या ताणें वावर करच्या आस्पत्रेंत दिता. खंयचो एक दाक्तेर असली चिकित्सा, सर्जरी, ऑपरेशन घरा येवन करिना आनी घरा येवन करूंक जायना. आयच्या वांजेलांत सुमी जेजू क्रिस्त सरशी कोणाक हाडलें, हर एकल्यांचेर सोम्यान हात दवरून तांकां गूण केलें. आनी हो सुमी जेजू क्रिस्त सिमोन पेद्रूच्या घरा गेल्ल्या वेळार सिमोन पेद्रूची सासूमाई तापांत न्हिदल्ली आनी पेद्रू तिका गूण कर म्हणून परता. तक्षण सुमी जेजू क्रिस्त तिचे लागीं बेता, तिका गूण करता. सोम्या जेजून पेद्रूच्या सासूमायेक गूण केल्ल्या ह्या आश्चर्यांत सोम्याची 3 रितीची सकत पार आमी देखता. पयलो पावर
सोमी असो सिंपॅथेटीक पावर, दुसरो तसो डायनॅमीक पावर आणि तिसरो तसो इमिडिएट पावर. सोमी असो सिंपॅथेटीक पावर, ताची बिरमोतीची सकत. सोम्याक पेद्रूच्या सासूमाये वयर बिरमोत दिसली. तो तिचे लागीं गेलो, तिच्या बगलेक वचून उबे रावन तिका ताणें गूण केलो. दॅट इज हीज सिंपॅथेटीक पावर. दुसरो सोमी असो डायनॅमीक पावर. सोमी तिचे लागीं वचून तापाक फॉर्मायता. फॉर्मावचें म्हळ्यार आमी पुसू करून उलोवचें न्हय. फॉर्मावचें म्हळ्यार व्हडा ताळ्यान व्हड्या आवाजान आमी उलोवचें. आनी सोमी जेजू क्रिस्त फॉर्मावन तापाक भायर वचूंक सांगता. असले फॉर्मावची घडितां साबार आसात. सोम्यान सैतानाक फॉर्मायलें. द वर्ड, सोम्याचो त्या शब्दांत ती सकत आसली. लारा वयर लारांक ताणें फॉर्मायलें थंड जावंक. ताच्या शब्दांत ती सकत आसली. ताच्या शब्दांत सकत आसा देखून दॅट इज हीज डायनॅमीक पावर. आनी तिसरो सोम्याचो तो इमिडिएट पावर. खिणा भितर तक्षण सासूमायेचो ताप वेता, ती बरी जाता. आनी कसलेच एक विकनेस जावं दी, एक म्हाका तांकां ना, म्हाका बोळ ना म्हणलें एक प्रस्ताप गूण जाल्या उपरांत येना, तक्षण ती बरी जाता. आनी सोम्याक आनी आयिल्ल्या शिसांक तांची सेवा करूंक ती आरंभ करता. ह्या सोम्या जेजूचो ह्या 3 रितीची सकत सासूमायेक पेद्रूच्या कशी लाभली. पयलें, सासूमाय सरशीन जेजू येता. सोमी जेजू म्हजे बगलेक आसा. सोमी जेजू म्हजे सांगात थंय उबो रावला. तो उबो रावलो देखून सासूमाई सोम्याचें मुखामोळ पळयता. ही बिरमोतीचे सकतीचो तो पार सासूमायेक लाभलो. सोम्याचो तो डायनॅमीक पावर. सोम्यान तापाक फॉर्मायतना तिका आयकलें, कानाक आयकलें आनी ती पाती येता. आनी तिसरें इमिडिएट पावर, सोमी तिका आपडटा. सोम्याचो स्पर्श तिका लाभता. तर आयच्या दिसा आज आमी हांगासर सांगाता मेळ्ळ्या. सोमी आमच्या सांगाता आसा. सोमी आमच्या घरा आसा, आमच्या कुटुंबा मदें आसा म्हणटना आज कोणा खातीर आमी सोम्या लागीं पोरातून मागूंक जाय. आनी कोणाक सोम्यान गूण करूंक जाय. आमच्या कुटुंबांत आमची वडिलांची जावंक पुरो, दुबेची जावंक पुरो, पुताची जावंक पुरो, नात्रांची जावंक पुरो, भलायकी बरी आसची ना. मस्त जाणां खंतीन बेजारायनी वळवळून आसात. सबारांची पिडा मस्त गंभीरायेची म्हणून आमकां कळीत आसा. हाचे संगी ती कोरोना म्हणली ती पिडाय आमकां दसून आसा. आनी हे सकड आज सोम्याक समर्पण कोणाक आमी आज मागोवंक जाय. तांचो उकडास काडून सोम्या लागीं पेद्रून परत तिले बरी आमी परतून मागया. आनी तो सोमी जेजू क्रिस्त तांच्या बगलेक येतालो, आमच्या बगलेक येतालो. कसली पिडा आसल्यार फॉर्मावन तो गूण करतलो. ताची सकत आपडून ताच्या स्पर्शान आमकां लाभोवन दी. आनी तो स्पर्श येवकरिस्तांत आमकां लाभता. ताचो ताळो येदोळसो देवाच्या उतरांत आमकां लाभला देखून तो बगलेक आसा. हो सोमी जेजू बगलेक आसा देखून ती मोरी माई खंडीत आमचे खातीर मागतेली. आनी मोरी माये लागीं आमी सांगया, मोरी माये आमचे हे कश्ट, आमची ही पिडा जेजू लागीं वचून सांग आनी तो गूण करून दी.
सृष्टी रचणारा भेटयता आमकांच तुका सर्वेच पोरा देण्या दातारा दर्ये ओपून घे आमकां सर्वेच पोरा सृष्टी रचणारा भेटयता आमकांच तुका सर्वेच पोरा देण्या दातारा दये ओपून घे आमकां म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पुसेबेच्या देवा सर्वस्वर मानून घेवं. जिव्या देवा पवित्र बापा जेजूच्या कुडी रक्ताच्या बलिदाना वरवीं तुजो आशिर्वाद आमचे वयर देवो आनी तुजें जिवीत आनी पवित्रताय संपूर्णयेन आमकां फावो जावं हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो तुमच्या सोबे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशामी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदारा आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाक तुवें रचलय ताचे स्वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळी रचना आनंदान करता तुजी सेवा ऋतुमेर तुका वाखणटा तारण मेळ्ळेली तुजी परजा देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोषान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. सर्वेच परतून सर्गाने संसार भरला तुझ्या वैभवा उजळगे तुका जय उजळगे तुका जय सर्वेच पोराचे बापा करस तूं पवित्र तुमच सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें
तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणी खरराचें हें रगत पातकांचे बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासून आनी समेस्त मनशा पासून तें वारोवतलें हें म्हज्या उकडासाक करात. भावार्थ सगट परगटुया. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो वंडो आनी हे सोडवण्याची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आम्हा समेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी कल्तिकायेन मागता. सर्वेस्परा आख्या प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुज्या भविश्य सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापाक, पिटर पॉल आमच्या गोळी बापाक आनी सगळ्या याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीक मुखामोल पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. प्रत्येक जावं हांगासर मिसाक आयिल्ल्या समेस्तांची आमकां मरी देवाचे माये सांगाती भगवन जुजे तिचो पोती भगवंत दमदत सांत फ्रांसीस सांत क्लारा आनी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. सुम्याची सकत मागून देवा लागीं सुम्यान केलेल्या मागण्यांनच आमी भक्तीपणान मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्तकाय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशान त्रिकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दियेन एकवटांत सांबाळ. तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सभे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. माया मोगान एकामेका क्रिस्ताची शांती आमी पाठोवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले
आमची काकूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराची आनी आमची पाप काडटा ती आमकां गूण करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक पयलीं आमी सक्कड सुभागी. सुम्या तुमचे अंत्यचे म्हाका फोवना तुमच्या उतरांस म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू तूं ये मुझे तर काळजान प्रकाश मागय जिवितांतलो काळोख निवराय दैवी सत्तेन वाडय जेजू तूं ये मुझे काळजान प्रकाश मागय जिवितांतलो काळोख निवराय दैवीक सत्तेन वागय जेवंते सर्गीचे अग्नी घटाय दिवचे वर्ते हे भाग मोचे काळजान तुका सेवचे तर ये जेजू दुलो जेजू उड्या रुपार काळजांत राव जेजू जेजू तूं ये मुझे काळजान प्रकाश मागय जिवितांतलो काळोख निवराय दैवीक सत्तेन वागय. प्रार्थया. प्रितीच्या बापा सर्गींच्या जेवणान तुवें आमकां ददोशी केल्या मोग वाडोवंक दिल्ल्या ह्या जेवणान आमची काळजां प्रिती मोगान तीर जावं आनी तुजी सेवा मोगान करच्याक आमच्या भावा भयणीची साखरी करूंक आमची उमेद सडत वसूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसो तुमचे सवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून या क्रिस्तच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. नव्यानसो तिसरो दीस पेज 16 मोंती सायबिणीचें नवें पुस्तक. मोंती सायबिणीच्या जिणयेंत हेरांचें बरेंपण आशोवचें जावन आसलें पयलें स्थान. तिचे तें देवाची विचित्र कृत्यां नियाळ तिची जिणी सर्वेस्पराक देवाक एक किर्तनाची जाली. देखूनच एलिझाबेथीन मोंती सायबिणीक स्त्रियां भितर तूं सदैव म्हूण नमान केल्लो. सर्वेस्परांचें बरेंपण तिचें तें एक कवन जालें आनी देवाक तिचें जीवन दिनवसणें खातीर जालें. देवान आमचें तें दाखयल्ली दयामया विशेश देखून आमच्या जिविताच्या हर एक घडये ताका आमी किर्तना मारिफात फुगोळसिया.
सिया ओर्दा इतलानी सोद्या फुला एकटाय करया तांचो एक मोकळ गुंत्या आनी मायेक दिवया सकळ सांगाता मेल्या सकळ लागीं सरया आमचे तारे एकया मोरये गोगोळ सिया नव्यान आमी सकड सांगाता मागया हे मुंजी मुंजी सायबिनी सर्वेस्परा देवान तुका जेजूची आवय जावन मिसून काडली आनी सभा देण्यान तुका नेटयले ह्या खातीर आमी तुजे संगता संतोश पावतां आनी देवा बापाक अर्गां दितां तुज्या जल्मा वरवीं तुज्या कुटुंबाक तुवें संतोश हाडलोय तुज्या जिणेंत सोडूनराची आवय जावन मनशा कुळाक तुवें व्हड उपकार केलोय आमची सोडवण जावच्या तुवें सहकार दिलोय ह्या खातीर आमी तुजो उपकार बावडटां हांव सुम्याची चरण दासी म्हूण प्रसारून देवा मुखार संपूर्ण काती जाली आनी देवाचे कुशीक तुज्या जिणेंत पयलो जागो दिलोय त्यागाची आनी कश्टांची तुजी जिणी आमकां प्रेरण दिता देवान तुका क्रिस्तांव कुटुंबाची आवय जावन नेमला आसता आमच्या कुटुंबाचेर तुजे दराळ आशिर्वादां मागून दी आमच्या कुटुंबांत मोग एकवट आनी एकामेकाची सेवा करूंक आमकां प्रेरण दी कुटुंबांत संतोशाक कारण जावचे व्यक्ती आमकां कर हे मोती सायबिणी तुजे बरी काती जावंक आमकां शिकय देवाच्या उतराक पाळो दिवन त्या प्रमाणे आमची जिणी मांडून हाडूंक आमकां आदार दी सर आमच्या कश्टांत दुखांत विघ्नां आडवारां आनी पिडेशिणेर आमकां पाव आमच्या जिवनाक गरज पडची सर तुज्या पुता लागीं मागून दी हे मोगाळी मोती सायबिणी आमेन आमा पासत विनाती कर मुंजी सायबिणी क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर आमची सर्व मागणी सुम्याक आमी समर्पया मोरी आमच्या कुटुंबाची राणी तिचे मरिफात सुम्या लागीं मागया सुम्याचो तो इमिडिएट पावर तो डायनॅमीक पावर सदांच आमच्या जिवितांत आसूं दी आनी सुमी आमचे वयर बिरमूत पावोवन दी म्हणून मागया आमच्या पाप साहेबा खातीर सर्व बिस्वां खातीर सर्व यासांका खातीर राजकीय फुडाऱ्यां खातीर आनी विविध रितीच्या पिडेन वळवळच्या प्रत्येक जावन आमच्या कुटुंबांत आसच्या आमच्या मोगाच्या पासत हे घडये प्रत्येक रितीन मागया जेजू लागीं आमी परत दिया आनी तो सुमी जेजू क्रिस्त फर्मावून दी आमची सगळ्यांची पिडेत आमच्या सगळ्यांच्या पिडेतावन सुटका मेळोवंक आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कशी सर्गा जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळ्ळेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार
नमान मरिये कृपेन भरले समितीची संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फाव तुजे कुशीचे जेजू भगवती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं तुमचे सवे आसूं. समी तुमकां आशिर्वाद दिवं आनी तुमकां राखूं. आमेन. समी आपले मुखामोळ तुमकां दाखोवं आनी तुमची काकुळट करूं. आमेन. समी ताचे प्रतिरूप तुमचेर कंसोव आनी तुमकां समाधान दिवं. आमेन. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. मोगाळ पुत्रा सोवे अंबार मोरये आशीर्वाद दिव आमकां. भगीन पुस्तचे पूर्वे नेवर आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.